तुमकां सगळ्यांक येवकार तुम्ही सगळे जाणत आसतले आयज आमच्या गोंयांत सगळीकडे शिगमोत्सवाचे सेलिब्रेशन चालू आसा आनी वर्सान एकदा हे सेलिब्रेशन आमच्या गोंयांत नेटान जाता आनी हे शिगमोत्सव जे जातात हे करपाक लागून लोकांच्या फुड्यान आमची लोककला सादर करपाक लागून आमचे गोंयचे भुरगे जावं जाणटे हे ह्या लोककला सादर करपाक लागून खूब मेहनत घेतात। जेन्नाच्यान एक्चुअल शिगमोत्सव सेलिब्रेशन चालू जाता त्याच्या पयलीं 1 ते 1.5 म्हयनो हे सगळे भुरगे जावन सगळे जाण प्रॅक्टीस करता। आपले कोण स्कूल जावन कोण कॉलेज जावन कोण कामा वयल्यान येवन आपलो टायम दितात आनी हे प्रॅक्टीस करता आनी जेन्ना मेन इव्हेंट आसता जेन्ना शिगमोत्सव खरें जाता तेन्ना ते आपली कला सादर करतात। हेका लागून ते जेन्ना प्रॅक्टीस करता तेन्ना खूब तांकां मेहनत घेवची पडटा। ते तेंच्या खातीर स्पेशल टिचर्स आसता जे तेंच्याच भितरले चडशे भुरगे आसता जे न्यू तेंचे सादरीकरण जे आसता ते करतात। तेंचे जे बिट्स असतात ते बिट्स तेंचे दुसरे असतात। म्हणजे आमचे जे लोकल जितलो आमचो कल्चर आनी ट्रेडिशन हा तो सगळो आमच्या फुड्यान हाडून ते ह्या 1 वर्सान हाडून दवरतात। आता जेन्ना हे सगळे जाता तेन्ना एक गजाल जी आमकां लागता मनाक नाजाल्यार सगळ्यांकूच लागता ती म्हटल्यार जेन्ना शिगमोत्सव जाता जेन्ना रोमटा मेळाचे ग्रुप थंयसर परफॉर्म करता ना फ्लोट्स जेन्ना परफॉर्म करता तेन्ना ते जिखल्या उपरांत नाजाल्यार जेन्ना पार्टिसिपेट केल्या उपरांत तांकां जो प्रायज मनी मेळटा तो खूब कमी आसा। आता जेन्ना आमी पणजेचे जर शिगमोत्सव पळयत जाल्यार फर्स्ट प्रायज विनर जेका आसा तेका 75,000 प्रायज आसा, मागीर 50,000 आनी थर्ड आसा 40,000, मागीर एक प्रायज आसा ते 2 प्रायज आसा 30,000 आनी 20,000। बट मेजर कन्सर्न इज जे कॉन्सोलेशन प्रायजीस मेळटा तांकां फक्त त्या रोमटा मेळाच्या ग्रुपांक फक्त 5,000 रुपया मेळटा। आता एक रोमटा मेळाचो जर आमी ग्रुप घेतलो जाल्यार ते जशें तुमकां सांगले 1.5 म्हयनो ते प्रॅक्टीस करता। ऑलमोस्ट एक जी टीम आसता ते 200 ते 300 भुरग्यांचो एक टीम आसता, एक ग्रुप आसता, ते तितून इन्वॉल्ड असतात। मागीर तेंचे डिफरंट ते कला सादर करतना डिफरंट ते देखावे कशे सादर करतात। मागीर भितर देवजार आसता, मागीर पालकी आसता, चित्रां आसता, तेचो तांकां खर्च आसता। एवरी टायम थंयच्यान जेन्ना तेंचो शिगमोत्सव जेन्ना रोमटा मेळाचो हें येता तेन्ना तेंचो टेम्पो आसता, फूड ट्रक आसता, मागीर बाकीचे तेंचे ट्रान्सपोर्टेशन कॉस्ट तांकां आसता। ते जाल्या उपरांत आतां इतले जे कॉस्ट जाले हे कॉस्ट जाल्या उपरांत तांकां जे कॉन्सोलेशन जर तांकां प्रायज मेळ्ळा जाल्यार दॅट इज ओन्ली 5,000 रुपीज। म्हणजे आमची जी कला आमी इतली सादर करतात, फॉर एक्झाम्पल आतां जर बिचोले जर शिगमोत्सव आसा जाल्यार सांग्या वयल्यान नाजाल्यार शिरोडच्यान जो ग्रुप येतलो आनी तो बिचोलेवन परफॉर्म करतलो, नाजाल्यार म्हापसाचो ग्रुप आसतलो तो वचून फोंड्या परफॉर्म करतलो, नाजाल्यार धारबांदोडा वचून परफॉर्म करतलो, मडगांव वचून परफॉर्म करतलो। म्हणजे तुमी इमेजीन करा की 200-300 भुरगे आनी बाकीचे जे सगळे तेंचे आसा हे करपाक तांकां 5,000 भागतले काय तेंचे 5,000 तेंचे जातले काय। जेन्ना हो टुरिजम डिपार्टमेंट हो शिगमोत्सव करता आमी जर टुरिजम डिपार्टमेंटाची जर बुकां पळयत तेंची जर बजेट नाजाल्यार परफॉर्मन्साची जर गव्हर्नमेंट जे बुक्स पब्लीश करता ते जर पळयत जाल्यार शिगमोत्सवाचो फोटो तर नेटान घालतात, व्हडल्या उमेदीन सामको फ्रंट पेजीचेर कवर पीक तेंचो शिगमोत्सवाचो आसता। पूण जेन्ना खरे शिगमोत्सव करपी जे आमचे भुरगे आसा तरणाटे जे आमची कला थंय जिती दवरता, कला लोकां फुड्यान सादर करता, आख्ख्या जगाक ती कला दाखयता, लोककला आमची दाखयता, तर त्या भुरग्यांक जे मानधन मेळपाक जाय पळय ते खूब कमी आहा। टुरिजम डिपार्टमेंटाचो वार्षिक बजेट ऑलमोस्ट 250 कोटी आसता, 250-255 कोटी आसता। हे आतां 255 कोटी जे टुरिजमाक येता आनी हो जो शिगमोत्सव करता तो टुरिजमाच्या अंडर येता जाल्यार हेंकां जर आतां आमी पणजेचे जर पळयत रोमटा मेळाचेर जर आमी प्रायज मनी पळयत जाल्यार इट कम्स टू अराउंड 2.65 लॅक्स। फक्त 2.5 लाख 3 लाख सुद्दां तेजे जायना रोमटा मेळाचे, मागीर फ्लोट्साचे तशेंच आसतले। सो इतलोच पयसो कित्याक? जेन्ना सरकार लोककला आमी प्रमोट करता म्हणून सांगता, गोंयची आमी कल्चर प्रमोट करता म्हणून सांगता आनी तेका लागून टुरिजम वाडटा म्हणून सांगता आनी टुरिजमाच्या अंडर हो येदो व्हडलो प्रोग्राम जाता, हो इव्हेंट जाता जाल्यार हो प्रायज मनी कमी कित्याक? आमकां दिसता की हो जो प्रायज मनी आहा हो वाडपाक जाय। कॉन्सोलेशन प्रायज जे 5,000 रुपया जाता ते 5,000 रुपयान तेंचो कसलोच खर्च भागना। पूण तरी भुरगे आपले बोल्सांतले पयशे घालून थोडे स्टुडंट आसता ते आपले जे पॉकेट मनी दितात ते पासून सेव करून थंयसर ते घालतात भुरगे आनी ते लोक एक रोमटा मेळाक ना शिगमोत्सव जाता तेका ते पार्टिसिपेट करतात। आमी ह्या सरकारा कडेन इतलोच डिमांड करतात
की जो शिगमोत्सव आमचो वर्साक एकदा जाता, जी आमची लोककला आसा, जी आख्खे जगभर आख्खे वर्ल्ड सगळे लोक जे पळयतात आनी गोंयकार स्पेशली येवन पळयतात, तांकां ही लोककला सादर करपी जे आमचे रोमटा मेळ आसतना फ्लोट्स आसताले तांकां मानधन वाडोवपाची गरज आसा. आतां जर आमी चिंतले जाल्यार हेंच जर धरीत जाल्यार 15 ते 5,000 वयल्यान जर 15,000 जर केले, 20,000 जर तेंचे केले कॉन्सोलेशन प्रायज, म्हाका दिसना व्हडलो इफेक्ट पडटलो. गोंयांत 10 ते 15 जाग्यांचेर हे शिगमोत्सव जाता. सो चडांत चड सरकाराक जर खर्च येतलो जाल्यार दॅट वील बी 2 ते 3 कोटी रुपया. 255 कोटींतले जर 2 ते 3 कोटी जर हे डबल इंजीन जर आमच्या गोंयकारांक दिवपाक शकना, आमच्या मातयेच्या कलेक लागून, आमच्या मातयेंतल्या ह्या कलाकारांक लागून, आमच्या संस्कृतीक लागून, जाल्यार म्हाका दिसता हो आमच्या गोंयकारांचेर, आमच्या गोंयच्या भुरग्यांचेर व्हडलो अन्याय आसा. आनी इतली वर्सां हो अन्याय जाल्लो आसा. आतां जर तुमी पळयत जाल्यार धांग शिगमो रोमटा मेळ आसा ना सगळो सावंड आसा तो धांग बंद जाता. जाल्यार हो आमकांच कित्याक हे एका लोक सरकार जर 39A जर कायदो करपाक शकता, सरकार दुसरे कायदे करपाक शकता बिल्डरांक लागून ना जाल्यार दिल्ली लॉबीक लागून ना भायल्या लोकांक लागून, जाल्यार आमच्याच कलेक लागून जो टायम लिमीट आसा तो कित्याक वाडोवपाक शकना. एवरी टायम तेंचो होच प्रॉब्लेम जाता. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट गजाल जी सगळ्या लोकांक कळपाक जाय, येदो व्हडलो हो स्वयंपूर्ण सरकार म्हणटा आपणाक, विकसीत भारताचे जे गजाली करता, विकसीत गोंयचे गजाली करता आनी आमी उदरगतीचे गजाली करता, जाल्यार हो जो प्रायज मनी आसा तो भुरग्यांक एक वर्स मेळना. म्हणजे आयज जे जिखला तेंचो प्रायज मनी फुडल्या वर्सा मेळटा. भुरग्यांनी आपल्या बोल्सांतल्यान पयशे घालपाक, एक्चुअली हे पयशे तुमकां एडवान्स भुरग्यांक दिवपाक जाय आसले सरकारान. जे भुरगे कला रजिस्टर्ड ग्रुप आसा जे वर्साचे वर्सा पार्टिसिपेट जाता, नाजाल्यार कोण नवीन आहा ताका लागून स्पेशल पॉलिसी जावपाक जाय, ताका स्पेशल बजेट एलोकेट करपाक जाय आसले आनी त्या भुरग्यांच्या कलेक आमी प्राधान्य दिवन तांकां प्रायोरिटी दिवन तांकां प्रमोट करपाक जाय आसले. पूण आमच्या गोंयांत कितें चलता प्रमोशन, आमचें चलता कॅसिनोचें. आयज जर तूं एअरपोर्टा वयल्यान जर देंवलो, एअरपोर्टार फ्लायटांच्यान देंवलो आनी एअरपोर्टाचेर पावलो जाल्यार पयली जी एडवर्टायज दिसता ती तुका कॅसिनोची दिसता, ती तुका रोमटा मेळाची दिसना, ती तुका शिगम्याची दिसना, आमच्या लोककलेची दिसना, आमच्या संस्कृतीची दिसना. हो हिंदुत्ववादी सरकार म्हणटा, पूण हिंदुत्ववादी सरकार आयज हिंदूंच्याच शिगमोत्सवाक बोल्सांतल्यान पयशे भायर काडिना. पूण हे टुरिझम डिपार्टमेंट भायर वचून व्हडले व्हडले इव्हेंट करपाक, टुरिझम आमच्या गोंयांत येवपाक म्हणून प्रमोशनल इव्हेंट जर करपाक ते कितलेशेच कोटी मोडटा. एवरी इयर ते मोडटा, पूण आमच्या भुरग्यांक ते पयशे दिवपाक सोदिना. आमी ह्या सरकारा कडेन इतलोच डिमांड करता की हे जे पयशे आहा तेंच्यांनी हे वाडोवचे. आनी आमी एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स आतां जेन्ना लोकसभा इलेक्शन आसा, हे लोकसभा इलेक्शना नंतर आमी जेन्ना निवडून येतले तेन्ना हो विशय आमच्या लोककलेक लागून स्पेशल पॅकेज सेंटरा कडल्यान हाडपाक, आमची लोककला प्रमोट करपाक स्पेशल एक फंड्स आमकां लागून हाडपाक आमी 100% पार्लिमेंटान उलयतले. आनी आमची लोककला आनी आमचे लोककलाकार जे आसा तांकां प्रमोट करपाक, तांकां उत्तेजना दिवपाक आनी तांकां शाबासकी दिवपाक आमच्या सायडीच्यान पूर्ण प्रयत्न आमी करता. देव बरें करूं.